विश्वकमल जी ट्रॅव्हल एजन्सी आसा ताजे ओनर जे आसा देवेंद्र ढवळीकर त्या 40व्या जो तांचो त्या एजन्सीचो दीस म्हणजे दर वर्साक मोठी पुजा साजरा करून जे आसा ते करता खरं तांकां त्या पुजे निमित्तान तांकां शुभेच्छा दिवपाक हांव आसा। तांचें हें काम अखंडपणे गेली कितलींशींच वर्सां ते स्वता करता। म्हजो गेले कितलींशींच वर्सां तांचे कडेन संबंद आसा आनी ह्या एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान ताणें त्या तरेन आपल्या बिजनेस बाकी सगळें जे आसा ती लोकांक जी एक सेवा ताणें केल्ली आसा आनी तीच परंपरा ते वर्तन आसतना तांची चली ह्या सगळ्या इव्हेंट मॅनेजमेंट बाकी सगळ्या ताणें स्वताचो धंदो उबो करपाचें डेरिंग ताणें केल्लें आसा। त्यामुळे तिजेय खरें आमी कौतुक करपाक जाय। त्यामुळे हांव ह्या वेळाचेर देवाके मागया तांची ही एजन्सी आनी मातशें ताजें एक्सपान्शन जावचें आनी त्या तरेन ताणें काम ते करता तांकां आनी थोडीशी ताकद मेळची आनी त्याच बरोबर तांची चली ज्या आतां त्या म्हजे म्हणणें आसा की आपण स्वताक आपले इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनी काडिल्ली आसा आनी तिजेय तसो बिजनेस म्हणून तांचें काम आसा जेन्ना जेन्ना म्हणजे आमी राजकीय सामाजीक क्षेत्रांतलें काम करणारे लोक आसा तांकां निश्चितपणे तांकां शुभेच्छा दितात। हांव म्हजे वतीन जेन्ना जेन्ना म्हाका संदी मेळटली जायते आनी हांकां सहकार दिवपाचे बाय करता तुकाय शुभेच्छा दिता। जेन्ना जेन्ना आमची सगळ्याची मदत लागता जरूर तुमी आपल्या परत एकदा मेळोवणी म्हणूया की तांचो अशाच पद्धतीन आरोग्य सुदृढाचे सेवा करपाची तांकां ताकद मेळटा।